आयज हांव ह्या पेडण्या मतदारसंघान काँग्रेस पक्षाचो PCC मेंबर जो प्रत्येक मतदारसंघातल्यान एक PCCचेर जो मेंबर असता प्रदेश काँग्रेस कमिटीचेर त्या पोजिशनाचेर हांव काम करीत आसलो हांगासर काँग्रेस पक्षान। तर आयज एज अ काँग्रेस पक्षाचो PCC मेंबर ऑफ पेडणे हांव ह्या पार्टीच्या PCC मेंबर पदाचो राजीनामो दिता। तशेंच हांव काँग्रेस प्रदेश गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचेर सेक्रेटरी म्हणून आसा स्टेट कमिटीचेर। तर हांव त्या पदाचो म्हाजो राजीनामो दिता। तशेंच हांव काँग्रेस पक्षाचो प्रायमरी मेंबर आनी मेंबरशिपाचोय बी राजीनामो दिता। तर तशेंच हे आमचे प्रशांत आरोलकर आनी दिवाकर जाधव हे बीन आपलो राजीनामो तेंच्यांनी जाहीर केल्लो आसा एज अ मेंबर ऑफ काँग्रेस पार्टी आनी एज अ वायस प्रेसिडेंट प्रशांतान केला आनी एज अ ट्रेजरर दिवाकर जाधवान केला। सांगपाचो मुद्दो म्हणजे आयज सगळ्यात पयलीं हांव सगळ्या संपूर्ण पेडणेकार आमच्या भावांक सगळ्यांक हांव तेंकां बरें तेंचे स्वस्थ आसचे अशी हांव तेंकां अपेक्षा करता, तेंकां चिंतिता तेंचे बरें स्वस्थ आसचे ह्या कोरोनाच्या काळान। आयज आमी पळयला की खुबशे केसी वाडत आसा, गोंयान वाडटा तशेंच पेडण्यान सुद्दां केसी वाडत आसा आनी लोक खूब त्रस्त जाल्ले आसा ह्या कोरोनाच्या सगळ्या महामारीन। आनी ह्या महामारीन आमी आयज पक्षा कडेन आमच्या सुद्दां खूबदां आमी विनवणी केल्ली की काही गजाली तुमी करा एज अ ऑपोजिशन लिडर, एज अ ऑपोजिशन पार्टी म्हणून तुमी करा। पूण खंय ना खंय आमकां अशें जाणवलें की आमचो पक्ष जो काँग्रेस पक्ष हांव आसलो जितून काल पर्यंत तो पक्ष खंय तरी कमी पडटा हें जाणवलें। आनी लोक जे आसा ते लोकांक ते खंयच्याच परिस्थितीन म्हणजे आयज लोकांक जे मेडिकल सुविधा मेळना, टेस्टिंग रिपोर्ट जे आसा ते टेस्टिंग रिपोर्ट आयच्या दिसाचे 4 दिसांनी 5 दिसांनी टेस्टिंग रिपोर्ट येता। आनी ह्या सगळ्या गव्हर्मेंटाच्या मिसमॅनेजमेंटाचेर जो काँग्रेस पक्षान जो एक आपलो एक ऑपोजिशन जी भूमिका आसता ती भूमिका खंय तरी निभोवपाक खूब कमी पडला अशें म्हाका दिसता। अध्यक्ष अशी तुमची भूमिका दिसता एकंदरीत बळण्यान आणि त्यामुळे गिरीश चोडणकरामुळे तुम्ही पक्ष सुटतात हे कितपत योग्य आसा? तुम्ही 40 वर्षां काम करता ह्या पक्षान अशें म्हणटात आणि दुसऱ्या सायडीन सांगतात की अध्यक्ष तुमचे कांयच आयकना म्हणून आपण सुट्टा। म्हणजे तुम्ही गिरीश चोडणकरा खातीर पक्ष सुट्टात की काँग्रेसची धोरणां वायट आसा म्हणून सुट्टात? ना, पार्टीचे धोरणा बद्दल म्हाका काय शंका ना। पार्टीची धोरणां सारकी आसा, पार्टीच्या धोरणा बद्दल अजिबात वाद ना। पण जे गोंयान जी लिडरशीप आसा, लिडरशीप म्हणजे कितें आसा, ओवरऑल आमची जी मेन लिडरशीप आसा तितून सगळे येयले जे आमचे आतां जे आमदार आसा, लिडर आसा। आज तुमकां खबर आसतली की आमचो प्रताप सिंग राणे इतकी वर्सां काँग्रेसचो चीफ मिनिस्टर रावलो, आयज तो आमच्या पार्टीचो सिनियर लिडर। पण तेंचे चेडे आसा विश्वजीत राणे हे आयज BJPन आसा। आयज आमचो रवी नायक काँग्रेस पक्षाचो CM जालो, काँग्रेस पक्षाचेर तेंच्यांनी खुबशे आपले हे करून घेतले, कामां करून घेतली किंवा काँग्रेस पक्षान सामके तेंकां खूब मोठ्या पदापर्यंत CM पदापर्यंत पावयलं। पण आयज तेंच्या भुरग्याक गिरीशान तिकीट सुद्दां दिली वाळपय। आतां कितें जालें, शेवटी रवी नायक काँग्रेस पक्षान आसा म्हणटा आनी तेजे भुरगे आतां परत हाडले तशे BJPन आसा। म्हणजे स्वतंत्र आसा ना, वैयक्तीक स्वतंत्र आसा, सगळ्यांक आसा। पण वैयक्तीक स्वतंत्र तेजो वैयक्तीक स्वातंत्र्याचे जे हे आसा स्वातंत्र्य आसा ते स्वतंत्र हेजेर आपल्या स्वार्थाक वापरपाचें ना। वैयक्तिक स्वातंत्र्य आसा तेजे तुझे फक्त स्वार्थाक जर तू वापरता जाल्यार त्या स्वातंत्र्याचो आणि ह्या पॉलिटिक्साचो काय संबंध ना। जेन्ना तुम्ही काँग्रेस पक्षासून येदे व्हडले वयर सरता आणि त्याच पक्षाक तुम्ही परत आणले तसे
अर्धी फॅमिली ह्या पक्षान रावता, अर्धी फॅमिली त्या पक्षान रावता आणि कोणाक काय हेचेर आक्षेप ना. हे सगळ्यात मोठी दुःखाची गजाल.